नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार हांव गौरीश परब आमोणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजेच आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. मंत्री माविन गुदिन्होच्या हस्तुकी जाले दाबोळे उदका पायपलायनीच्या कामाचे उक्तावण. पायपलायन घातल्या उपरांत सुटावो जातलो उदकाचो प्रश्न. सरपंचान उक्तायलो विश्वास. चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वताकडे वचपी रस्त्यार पडिल्ल्यो वेऱ्यो अजूनही तश्योच. रस्त्याच्या दुरुस्ती कडेन पुरायेन दुर्लक्ष. मांद्रे पंचायतीन थांबयली आम्रपाली वाठारांतली बेकायदेशीर दोंगर कापणी. जेसीबी सयत गाडयो ताब्यात घेवपाची प्रक्रिया चालू. नोकरेच्या फाटल्यान धांवचे परस तरणाट्यांनी रोयची शेतां. मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकराचें आवाहन. दिवाळे खातीर आकाशदिवे करपाच्या कामाक आयला वेग. केपेच्या विठोबा फळदेसायान इको फ्रेंडली आकाशदिवे करपाचेर दिला भर. आणि गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत पडटलो उटंगराचो पावस. हवामान खात्यान उक्तायला अदमास. आणि आता खबरो विस्तारात. सोमारा पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांच्या हस्ते दाबोळे वाठारांत नवीन उदका पायपलायन घालपाच्या कामाक सुरवात जाली. ह्या वेळार चिखलेचे सरपंच कमला प्रसाद यादव आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उदकाच्या उणावाचो प्रश्न कायमचो सुटावो जावचो म्हणून 32 लाख रुपया खर्च करून हे काम हातात घेतले म्हणून मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी सांगले. A new pipeline in this area of Dabolim, where it is where the work is going to start for on 32 lakhs work it is. Okay, this is just a pipeline. In the vicinity, a huge storage tank also is coming for water. All associated works are going to come in this area, and as I have always said, maximum work is going to take place as far as Dabolim constituency is concerned. Whether it is party work, whether it is government initiated project, whether it is panchayat initiated project, we are always Dabolim first. I have Kamla Prasad Yadav, who is my sarpanch also. We are both working very hard along with the other panches of the panchayat. We have decided we will work and finish projects what normally other people do in 5 years. We want to do it in the next 2 years. नवीन सरान PWDचो अप्लाय करून मिन्स फॉलोअप करून कंटिन्युअसली आमकां आज 32 लॅक्साचो काम जे सँक्शन करून हाडला पळय. सो लोकांची इतली प्रॉब्लम आशिल्लो हांगा उदकाचे ते हे पायपलायन ले गेले उपरांत सॉल्व जातले. सो हांव सराक थँक्यू म्हणटा की तेणी इनिशिएटीव घेवन आज आमकां एक बरोसो बरो PWD पायपलायनाचो प्रोजेक्ट हाडून दिला आमकां. आनी नेक्स्ट 2-3 फेजीन आमकां फूल दाबोलीम ऑलमोस्ट कवर जातले. हांगा एक टँक येवपाचो उदकाचो व्हडलो. सो फूल दाबोलीम आमकां दिसता नेक्स्ट 5-6 म्हयन्यान 24 आज वॉटर सप्लाय आनी बरो प्रेशरान उदीक येतलें आमकां. चंद्रेश्वर भूतनाथ देवळा कडेन वचपी रस्त्यार वेरी पडून 5 म्हयने जाले प्रशासनान अजून कांयच कारवाय केल्ली ना. हाचो परिणाम भाविकांचेर तशेंच पर्यटकांक जाता. ह्या देवळा कडेन वचपाक फकत दुचाकी खातीर परवानगी आसा. तशेंच हेर राज्यांतल्या येवपी पर्यटकांक 4 चाकीचो परवानो नाशिल्ल्यान पर्यटकांक त्रास जाता. तशेंच देवळा कडेन वचपाक 5 किलोमीटर ते पयस आशिल्ल्यान अर्ध्या रस्त्यासावन पर्यटक परते वतात. ह्या खातीर बेगोबेग रस्त्याची दुरुस्ती करून 4 चाकी व्हरपाक रस्तो करून दिवचो अशी मागणी थळावे लोक करपाक लागल्या. हांव आसा चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वताचेर आनी हांगा एक 4-5 म्हयने पयलीं एक रस्त्याक क्रॅक पडलो. ते खातीर ज्यो 4 व्हिलर्स आसात जे भावीक या ट्युरिस्ट येतात तांकां एक दोंगराच्या सकयल एक 2-3 किलोमिटर सकयल पार्क करून वयर टू व्हिलरान येवपा पडटा. आनी जे लोक 2 व्हिलर घेवन येतात तांकां 2 व्हिलरां एलाव करता. 4 व्हिलर आसा तांकां थंयच पार्क करपा पडटा. आनी अशें 5 म्हयने जाले तरी सुद्दां ह्या रस्त्याची क्रॅक जी आसा तेजे अजून खंयचेय प्रशासनान एक्शन घेवना.
आसतना तो क्रॅक पुरोवपाचे या तेजेर कितें कन्स्ट्रक्शन करपाची बी जिम्मेदारी घेवना अजून. आनी जे भावीक येतात ते खातीर जे वचपाक दिनात 4 व्हिलर ते खातीर लोक परत वयतात. आनी 2 व्हिलर येता पूण सगळे 2 व्हिलर घेवन येयनात. ते खातीर हे जे गांवचे लोक आसा तेंची एक मागणी आसा सरकारा कडेन की जो क्रॅक आसा तेजेर कितें तरी एक्शन घेवची. गोमंतक TV खातीर गौरेश सातरकर. हांव कर्नाटकाच्यान आयलो. चंद्रेश्वर भूतनाथ स्पेशल दर्शन करपाक आयलो आतां. पळयल्यार हांगा गेट घालून दवरला आनी कोणाकच सांगू ना अशें कितें प्रॉब्लम कितें थंय बी सांगना. तें कितें पयलें रिस्ट्रिक्शन दिवका न्ही आमकां अशें आसा प्रॉब्लम आसा म्हणून ते कांय सांगून आमी हांगा इतले हितून आमी आतां हांगा टॅक्सी करून आमी हांगा आयले. हांगा पळयलें आतां तेणी गेट घालून दवरला. मुखार कोणा विचारलें लोकांक विचारलें तें कितें रोड क्रॅक पडला म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार हे टुरिजम एरिया गोवा जाल्यार तितले बेगी गोवोरमेंटान हे सम करून दिवन आमकां टुरिजम लोकांक आनी आमचे कित्याक आमी पुरो देवाचें दर्शन करूंक हांगा येताची जाल्यार तितले बेगी गोवोरमेंटान तेचे वेगळी काळजी करून आमकां बरें करून दिवका आनी चंद्रेश्वर दर्शनाक लोकांक अनुकूल करून दिवका म्हणून हांव. मांद्रे पंचायतीच्या आम्रपाली वाठारात बेकायदेशीरपणान दोंगर कापणी जाताली. ताची दाखल घेवन मांद्रे पंचायतीन घडणूक थळार वचून तें काम बंद केलें. तशेंच पंचायतीन काम बंद करपाची नोटीस लेगीत जारी करून पुलिशेक कळीत केलें. पेडण्या पुलिशेन घडणूक थळार येवन ही कारवाय केली. तशेंच JCB आनी गाडयो जप्त करचे खातीर प्रक्रिया सुरू केली. तरणाट्यांनी सरकारी नोकरेच्या फाटल्यान धांवचे परस शेती वेवसाय आपणावपाचें अशें आवाहन मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी केलें. गोंयांत सध्या लुवणेक सुरवात जाल्ली आसा. देखून पेडणे तालुक्यांतल्या शेतकरी सोसायटीन आनी थळाव्या सरपंचान वर्गणी दिवन लुवणेचें मशीन हाडलें. ह्याच मशिनाच्या अनावरणा वेळार जीत आरोलकर उलयतालो. आजच्या कार्यक्रमाक भात कापणीचे जे आमचे पेडणे तालुका शेतकरी सोसायटी यांच्यानी आयच्यांनी सावथ वाड्या हांगाच्यानी सुरवात केल्ली आसा. खरेंच तेंचे अभिनंदन म्हणटा की शेतकऱ्यांक ते मदत करपा खातीर पेडणे तालुका शेतकरी सोसायटी फुडें वर्सान फुडें सरता. तशेंच अमित आमचो सरपंच मांद्रे पंचायतीचो त्यांनी आतांच अनाउन्समेंट केल्या 50%तल्यान 50% आपूण पे करता म्हणून. खरेंच अभिनंदन तेचे. अशें जर आमकां सपोर्टीव सगळे जर आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे नागरीक जर सपोर्टीव जर मेळत पंच जावं सरपंच जावं जाल्यार डेफिनेटली शेती ही आमी जे भुरगे आयज युवा पिढी जी शेती सोडून नोकरे फाटल्यान धांवतात आनी शेती खंय तरी विसरल्यात. दिवाळे खातीर आकाशदिवे करपाक सुरवात जाल्या. वेगवेगळ्या वाठारांत वेगवेगळ्या पद्दतीन आकाशदिवे करतात. केपेंचो विठोबा फळदेसाय दर वर्सा इको फ्रेंडली आकाशदिवे करून विकता. आकाशदिव्याच्यो वेगवेगळ्यो ऑर्डरी विठोबाक येतात पूण तो दिसाचो कामाक वचून रातच्या वेळार आकाशदिवे करता. फकत इको फ्रेंडली आकाशदिवे करून तो विकता.
कर्नाटकात उड्या दाबाचो पत्रो तयार जाल्ल्यान गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत 11 ते 13 ऑक्टोबराक कमी अधिक चड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यता आसा. तशेंच हवामान खात्यान असो अदमास उक्तायला. कांय जाग्यांचेर कमी जाल्यार कांय प्रमाणात उटंगराच्या पावसाची शक्यताय आसा. देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वयचे न्हू अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिलेली आसा. गोंयांत पर्यटन हंगाम सुरू जालो ताका लागून पर्यटकांची पावलां दर्यादेगेर वळटाना दिश्टी पडटात. विकेंड मनोवपाक पर्यटकांची दर्यादेगेचेर व्हडा प्रमाणात गर्दी जाता. ताका लागून जीवरक्षकांची जापसालदारकी लेगीत आतां वाडलेली आसा. सप्तकाच्या निमणे कडेन दर्या वयल्या घडणुकां मदीं वाड जाल्या. ह्या सप्तकांत गोंयच्या वेगवेगळ्या दर्यादेगांनी 13 घडणुकांची नोंद जाल्या. कलांगूट दर्यादेगेर 2 घडणुकांची नोंद जाल्यार बागा, हरमल, आगोंदा आनी वागातोर दर्यादेगेर दरेकी 1 घडणुकेची नोंद जालेली आसा. नव्या विजा निर्बंधाक लागून गोंयच्या ल्हान आनी मध्यम उद्देगांक मोठे लुकसाण जातले. गोवा फोर्टाचो मुखेली विजय सरदेसायान भंय उक्तायला. इंग्लंडात केल्ल्या 9 विजा प्रोसेसिंग सेंटरांनी वचून विजाची प्रक्रिया पुराय करपाच्या सक्तीचेर विजय उलयतालो. ह्या निर्णयाचो सरकारी येणावळीचेर वायट परिणाम जातलो अशें विजय सरदेसायाचें म्हणणें आसा. नवी विजा रेस्ट्रिक्शनां जी हाडल्या मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्सान की विजा प्रोसेसिंग सेंटरां जी इंग्लंडाक केल्या तेच प्रोसेसिंग सेंटरांनी वचून तांणी ब्रिटीश टुरिस्टांनी जे गोंयांत येवंक सोदता तांणी एप्लाय करूंक जाय असो जो नवो कायदो हाडला. हाचे खातीर गोंयांत स्मॉल आनी मिडियम हॉटेलियरांक दिसाक 7 ते 8 कॅन्सलेशनां फेस करची पडटात. हें एक इश्यू जाल्लो आहा. हो इश्यू म्हत्वाचो इतल्या खातीर कित्याक गोंयांत मिनिमम 40 ते 50,000 टुरिस्ट एन्युअली ब्रिटीश टुरिस्ट येतात आणि ईच स्पेंड्स अराउंड 98,000. दिस इज द स्टॅटिस्टिक अवेलेबल इन द प्री पॅन्डेमिक पिरियड. हाचो अर्थ कितें जाता ऑलमोस्ट एक 490 ते 500 कोटी टर्न ओवर जाता, ज्याचो GST 10%चेर 50 कोटी स्टेटाक एक्सचेकराक लॉस जाता ह्या विजा रिस्ट्रिक्शना खातीर. सो हांव टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे आनी चड करून मुख्यमंत्र्याक कित्याक हो इश्यू व्हडलो हे टुरिझम मिनिस्टरान जातलें काय कितें तो प्रश्न आहा. सो मे बी इट विल हॅव टू बी टेकन अप बाय द चीफ मिनिस्टर विथ द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर. आनी प्रायम मिनिस्टराक ताणें सांगचें पडटलें, भीक मागची पडटली गोंयचे लोकां खातीर की बाबा हे विजा रेस्ट्रिक्शनां सोड म्हणून. टीट फॉर टॅट पॉलिसी ही ब्रिटिशरांक लॉस जायना, हे गोंयाक आनी गोंयकारांक आनी भारतीयांक लॉस चड जाता म्हणून. आनी हे चड इतल्या खातीर कित्याक आज 35 ते 40% टुरिस्ट फॉरेन टुरिस्ट रशियेच्यान येताले. आज रशिया युक्रेन वॉरा खातीर हे टुरिस्ट येवचे ना. हे टुरिस्ट येवचे ना म्हणटकर आतां इंग्लंडच्या टुरिस्टांक हो स्पेस भरपा खातीर हो एक चान्स आहा. आनी नॉर्मली अशें एक टुरिझम हातूंत चलता की रशियन येता थंय ब्रिटीश येनात. सो आतां जर रशियन गेले जाल्यार हे ब्रिटीश येवंक शकतले, पूण ब्रिटीश येवंक शकतले जाल्यार ही विजा रिस्ट्रिक्शनां कमी करपाक जाय. आनी हाचे खातीर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आमी जाल्यार सगळे एक जावन प्रधानमंत्र्या मेरेन या, पूण ही विजा रिस्ट्रिक्शन दिवन गोंयचे टुरिझम इंडस्ट्रीक हानी जावंक दिवची न्ही. म्हापशा नगरपालिकेचे 3 नगरसेवक सोपो कंत्राटदाराकडे दर म्हयन्याक 2 लाखाचो हप्तो मागता अशी खबर पातळ्या. उपरांत ह्या विशीं बेगोबेग चवकशी करून संबंदीत नगरसेवकांचेर कायदेशीर कारवाय करची तशेंच तांची नांवां उक्ताडार हाडची अशी मागणी नगरसेवकांनी केल्या. ह्या विशीं म्हापशा नगरपालिकेचे मुख्य अधिकारी अमितेश शिरवयकार हांकां कागाळ केला अशी माहिती नगरसेवक सुधीर कांदोळकरान दिल्या. रिगार्डिंग म्हापसा मार्केट सोपो जे 3 जाण कोण कॉन्सुलर ती कॉन्सुलरांची नांवां येवंक ना, पूण काल पासून म्हाका लोक विसरूंक लागले बाबा तुज्या वॉर्डार मार्केट आमच्या वॉर्डार येता तूं ह्या भानगडीन आसा, तुज्या पेपरार येयला कितें म्हटलें पेपरार येयला 3 जाण म्हणून, पण नांवां येवंक ना.
आनी तेजे कडेन खंय 2 लाख रुपया मागले हे ते अशें हे चलतालें. हो मॅटर जो सोप्या बद्दल जावं जो टेंडर आसलो तितून कांय तरी त्रुटी आसल्यो म्हणून एकदां तो कॉन्सुलाक आमच्या चवथीच्या पयलीं डिस्कस जातालो. पूण हांवें तेन्नाय सजेशन दिल्लें हो जो सोप्याचो टेंडर आसा तेका वेवस्थीत जे कितें आमची कंडिशन आहा खंयच्या टायमार खंयचो सोपो खंयचो पार्ट घेवचो न्हू कितें खंयचो मार्क करून जावं पार्किंगचो दिला व्यवस्थीत घाल आनी बिफोर टेंडरींग हे सगळी कंडिशनां ते हितून आसपाक जाय जेणे करून कोणाक व्हरपाक बरें पडटलें. पूण आतां हे जे कितें हें जालां हेतून आमी थंय हें ना जे 2 लाख मागले म्हणटा जावं आनी कितें म्हणटा पूण ते तेंच्यांनी सोपेकारान जें हांगा एप्लिकेशन दिल्लें आसा तेणी शोकस दिल्ली तेका रिप्लाय दिल्लो. रिप्लाय जी नांवां येयल्लीं आहा आतां ती नांवां येयलीं आहा जाल्यार ते कितें दिलां तेणी तें पळोवया म्हणून आमी हे केलें आनी शिवक सांगलें बाबा तें कितें आहा जर 3 जाणांची नांवां तूं डिस्क्लोज करची पडली न्हू जाल्यार सगळ्यांकूच येता 3 जाण म्हळ्यार आमीय जावंक शकता. ताका लागून आमी ज्या तरेन 3 कावन्सिलर रिगार्डींग हे सोपो कलेक्शन आसलेलें न्ही म्हणजे एक्झॉर्बिटंट चार्ज करता म्हणून ते आनी प्रेसाचेर कितें तरी न्यूज आयला खंय की 3 जाणां कावन्सिलर इज आस्किंग द मनी फ्रॉम कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून त्या संदर्भात ते येयल्ले की आपूण हें ना म्हणून की तुमी हेजेर इन्क्वायरी करची म्हणून त्या हेज्या खातीर आयिल्लें रिप्रेजेंटेशन दिवपाक की बाबा ते 3 कावन्सिलर कोण ते रिप्लायन दिला ते आमकां कळयचें म्हणून. पुर्वजांनी बांदिल्ली सांताक्रुजाची तळी आता लोकां खातीर उक्ती आसतली. लोकांनी ह्या तळयेक भेट दिवन ह्या सुंदर तळयेच्या निसर्गाचो आनंद घेवचो आनी त्या खातीर आमी पुराय वाठार नितळ करतले अशी माहिती सांताक्रुजची सरपंच जेनिफर ऑलिव्हेरान दिला. सोमारा सांताक्रुजच्या सत्ताधारी पंचायतीच्या वांगड्यांनी तळयेक भेट दिल्या उपरांत ती उलयताली. आमी हिंगासर आयज बोंडवल लेकी कडेन आहा जे आमच्या पुर्वजांनी बांदलेली आहा कित्याक आमचे फार्मींग वॉज द ऑक्युपेशन ऑफ द विलेजर्स ऑफ सांताक्रूज. सो सगळे हिंगासान उदक आमच्या आख्ख्या गांवच्या सांताक्रुजाक फिल्डांक वयताले स्पेशली ड्युरींग द समर सिजन तांकां हेल्प जाताले सगळ्या फार्मर्सांक उदकाक कित्याक उदकाचें प्रॉब्लम जाताले. सो आतां कितें जालां जे दीस जाले जाल्यार सगळे एग्रीकल्चर बा डावन जालेले आहा आनी तितलें हें जायना. सो आतां आमी कितें चिंतलां हिंगासर बोंडवल लेकी कडेन येवपाक क्लीन करपाक हिंगासर आनी लोकांक कितें बेनिफीट मेवता तो कितें बेनिफीट जाता तो येवन घेवचो बोंडवल लेकीचो आमचे पोवन हिंगासर आनी कितें प्रॉब्लम आहा कितें आहा जाल्यार आमकां विलेज पंचायतीक सांगचें आमी मागीर फुडें इनिशिएटीव घेता कितें करपाचें पळय तें. So people can take the benefit of this Bondwal Lake which was done by our ancestors. The ruling पंचायत आमी किंगा आहा आतां आमचो मुद्दो म्हणजे आमी बोंडवल म्हणटा तें फकत लोकांनी हांव येतालो हिंगा लोकांनी बोंडवल म्हणटा तें फकत पेपरारूच पयलां आमकडे कितें आहा ब्युटी हिंगा लोकांनी येवन पळोवची ते इट इज आवर ड्युटी टू मेक शुअर दॅट पीपल आर नॉट हार्मड ऑर पीपल आर नॉट ऑब्स्ट्रक्टेड इन कमिंग हियर. So today we have put the cutter machine here. We'll clean this whole place. The entry is made broad open for the people to come. So every person from this constituency, either from Chimbel, Mirshes and Santa Cruz, should once come and see what beautiful thing we have in Santa Cruz. So आमी एक कोणाक दिवचे ना आमी सामके हिंगा मॉनिटर करून रावतले कित्याक हो एक बरो ब्युटिफूल स्पॉट आहा आनी हेजे फ्युचरान आमी कितें ना कितें वर्कआउट करतले. आयच्या काळात जिओ स्पेशल टेक्नॉलॉजी महत्वाची थारल्या. बऱ्याचशा उदरगतीच्या कामा खातीर हे तंत्रज्ञान महत्वाचे भूमिका करता अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी व्यक्त केला. तंत्रज्ञान आणि नागरिकांच्या प्रतिभे खातीर हे सगळें शक्य जालां अशें मोदीचें म्हणणें आसा. हैदराबादात 10 ऑक्टोबर ते 14 ऑक्टोबर ह्या काळात युनायटेड नेशनाची दुसरी वर्ल्ड जिओ स्पेशल इन्फॉर्मेशन काँग्रेस परिशद सुरू जाल्या. ह्या परिशदेक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग ह्या माध्यमांतल्यान संबोधित केले. ह्या परिशदेत 2000 प्रतिनिधी वांटेकार जाल्यात जाल्यार जगातल्या 120 देशाच्या 700 प्रतिनिधींचो हातूंत आस्पाव आसा. India's development journey, 2 pillars are key: technology and talent. Let us look at the first pillar, technology. Technology brings transformation. Some of you may have heard that India is the world's #1 in real-time digital payments. If you venture out, you will see even the smallest vendors
accept, even prefer digital payments. Similarly, it was through technology that we helped the poor during COVID-19. Our tech-based GEM Trinity delivered welfare benefits to 800 million people seamlessly. Even the world's largest vaccine drive was powered by a tech platform. In India, technology is not an agent of exclusion. It is an agent of inclusion. You are all people associated with the geospatial sector. You will be extremely happy to know geospatial technology has been driving inclusion and progress. Take our Swamitva scheme, for example. We are using drones to map properties in villages. Using the data, villagers are receiving property cards. For the first time in decades, people in rural areas have clear documents of ownership. Most of you know how property rights are the bedrock for prosperity anywhere in the world. This prosperity can be further accelerated when women are the prime beneficiaries of ownership. This is what we are doing in India. आंतरराष्ट्रीय बाजारात कच्च्या तेलाच्या दरात उतार चढाव चालूच असा. मंगळारा ब्रँट कच्च्या तेलाची दर प्रति बॅरल $95.60 देवला, जाल्यार WTI प्रति बॅरल $90.62 पावली. फाटल्या म्हयन्याच्या पातळी परस हे दर खूप चड आसात. देशातल्या सरकारी तेल कंपन्यांनी सकाळी पेट्रोल आणि डिझेलाचे नवे दर जाहीर केल्यात. देशातल्या दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता ह्या 4 महानगरांनी दरात कसलोच बदल जावंक ना. गोंयांत पेट्रोलाचे दर वाढून 98.8 लिटर जाल्यार डिझेलाचे दर 90.62 लिटर जाल्या. खांडेपारा कोयर प्रक्रिया प्रकल्पाची क्षमता 1.5 टनावयल्यान 10 टन वाडयतलो म्हणून बाबूश मोन्सेरातान सध्या सांगिल्लें आसा. सध्या खांडेपारा कोयर प्रक्रिया प्रकल्पात 1.5 टन कोयराचो विल्लेवाट लायता आनी 5 टन कोयर साळगांव प्रकल्पात व्हरप जाता म्हणून कोयर विल्ल्याची तांक वाडोवन दितलो अशें बाबूश मोन्सेरातान ह्या वेळार उतर दिलां. फोंडें मतदारसंघाचो दौरो केल्या उपरांत मंत्री बाबूश मोन्सेरात उलयतालो. सोमारा केल्ल्या दौऱ्यांत मंत्री बाबूश मोन्सेरातान थळावे आमदार रवी नायक आनी अधिकाऱ्यांबरोबर बसका घेतली. ह्या वेळार महसुला कडेन संबंदीत तशेंच फोंडेच्या कोयर वेवस्थापन प्रकल्पाचो सुद्दां नियाळ घेतलो. Capacity under 6.5 tons per day wet garbage is concerned. So out of that, what they are treating is around 1.5 tons. Now there is a proposal which is going, and the rest is going to our Saligam plant. That was a stopgap system. Now they are increasing that they'll get approval. Factory also for 10 tons. And which will be annexed for another 10 tons in future. So actually they are doing a good job. They are just starting speeding period. Compared to other, I am saying they are doing much better than compared to even better municipalities like Margaon and Vasu. सोमारा शिवोली चोपडेच्या पुलावयल्यान एका अनवळखी तरणाट्यान उडी मारली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण तरणाट्याक पुलावयल्यान उडी मारतना आनी ताची कूड उदकान उफेताना एका बायलेन पळयली आनी रोखडेच पुलिसांक आनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. रात जाल्ल्या कारणान पुलिशेक आनी उजो पालोवपी दळाक कूड सोदपाक जमलें ना. देखून ही शोध मोहीम मंगळाराक परतून सुरवात केली अशी म्हायती मेळटा.
रगडा न्हंयेंतल्यान बेकायदेशीरपणान रेंव काडप्यांचेर चवकशी अहवाल सादर करपाक उच्च न्यायालयान समिती स्थापन केल्या. ह्या विशींचो अहवाल 4 दिसांत सादर करपाचो आदेशूय न्यायालयान दिला. ह्या समितीन पुलीस महासंचालक, खण खात्याचो संचालक आनी जिल्लो अधिकाऱ्याचो आस्पाव आसा. काल जी केस आयिल्ली पळय रगडा इलिगल सँड एक्सट्रॅक्शन त्या संबंधी तातूंत हायकोर्टान डायरेक्शन दिलां की एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची. इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, कलेक्टर, मागीर डायरेक्टर ऑफ मायन्स हांची धरून एक कमिटी करून इन्क्वायरी करपाची म्हणून की एक म्हणजे हें इलिगल सँड मायनींग कशें जालें. दुसरें म्हणजे हाका कोण रिस्पॉन्सिबल गव्हर्मेंट सर्वंट आशिल्लो जाल्यार हें पळोवपाचें. तिसरें म्हणून आतां जी तातूंत ऑर्डर जाल्या रिकवरी करपाची, एक प्रायवेट मनशा कडल्यान पयशे रिकवर करपाचे इलिगल सँड मायनींग केला ताज्यो प्रॉपर्टीज कितल्यो आसा, ताजे एसेट्स कितले आसा ते फायंड आवट करून ताजे कडल्यान ते रिकवर करपाचे. हे सगळो जो विशय आसा भाई ही कमिटी पळयतले आनी कोर्टाक एक रिपोर्ट दितले. 4 विकाचे. डायरेक्टर ऑफ मायन्स आसा ताणी एक ऑलरेडी ऑर्डर पास केल्या आनी ताणी एक सादारणशी 1,96,00,000 रुपया ताजे कडल्यान रिकवर करपाचे अशी म्हणून ऑर्डर पास जाल्ली आसा ऑलरेडी. त्या संबंधी त्यो रिकवरी प्रोसिडिंग्सूय सुरू जाल्या. ताज्यो 2 प्रॉपर्टी महाराष्ट्रान अटॅच जाल्ल्यो आसा. तातूंतली एक प्रॉपर्टी ताजी जो ओनर तो आशिल्लो ती प्रॉपर्टी ऑक्शनूय जाल्या. मागीर ताजी आनी एक प्रॉपर्टी आसा ती ऑक्शनाच्या प्रोसेसान आसा. ताजी एक स्कुटरूय अटॅच जाल्ली आसा. सो ते प्रोसेस सुरू आसा. ताका लागून ते आमी कंप्लायन्स रिपोर्ट फायल करीत आसा. टायम टू टायम आमी फायल केला. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजेच आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अश्योच आणखी खबरो पळोवपा खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाच्या YouTube चॅनल. त्याच बरोबर फेसबुकाचेर सुद्धा गोमंतक TV फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक TV.